नमस्कार आमचे गोयकारांनो, स्पेशली नीज गोयकार जे आसा तांकां, जे ओरिजिनल गोयकार आसा। आमचो पीएम म्हणटा, भारताचो पीएम म्हणटा की लोकल बिजनेस डेव्हलप करा, लोकल्सांनी लोकल बिजनेसाक डेव्हलप करपाक लक्ष घालपाक जाय अशें हाणें 15-20 दीस पयलीं स्टेटमेंट केल्लो पीएमान। जाल्यार लोकल बिजनेस डेव्हलप करतलो आनी लोकल्सांक बिजनेस करपाक जागा मार्केट मेळटले, बिजनेस मेळटले जाल्यार पयले सुवातेचेर मायग्रंटांक कंट्रोलान दवरपाची गरज आसा। कारण गोंयांत तरी 90% जो बिजनेस आसा लोकल बिजनेस ते सगळे मायग्रंटांनी कॅप्चर केल्ले आसा। एक गौणत दरात जर गोंयचो गवणो जर 350 रुपयान जर प्लास्टरींग करता, सिमेंट प्लास्टरींग करता जाल्यार हो मायग्रंट गवणो येता, कॉन्ट्रॅक्टर येता आनी आपूण तो 200 रुपयान करता म्हणटा। पूण 200 रुपयान करता काम, पूण ते लायन लेवल कांयच आसना। म्हणजे सांगचे म्हणल्यार चुकलान काम करता तशें काम करता। आनी सांगपाचे म्हणल्यार जाता आतां सगळे गोंयांत मायग्रंटांनी गोंयकारांचे बिजनेस कॅप्चर केल्ले आसा आनी ते आतां जाग्यार हाडटलो जाल्यार ताका एकच उपाय आसा। तो उपाय म्हणजे तांकां फक्त आमी तुमी गोंयांत येवन काम करतले जाल्यार तुमकां आमी खंय धाडिना, पूण येवन लोकल्साचे कॉन्ट्रॅक्ट घेतले अशें करूं नाका। तुमी गोंयांत या, जॉब करा, तुमच्या गांवांत चला, हांगासर येतले आनी थोडे दीस काम करतले आनी तुमी कॉन्ट्रॅक्टाक घेतले अशें करूं नाका। हांगासर येतले तुमी प्लॉटींग घेवन रावतले, हांगासर येतले तुमी गोंयकारांचे लोकल्साचे बिजनेस मारतले असलें करिनाका। तुमकां कोणी हाडूना हांगासर येवन काम करपाक, पूण बिजनेस करूं नाका, कॉन्ट्रॅक्टाक घेवं नाका। आनी गोंयकारा कडेन सगळ्यां कडेन मागता प्रत्येक फिल्डांत, तो फॅब्रिकेटर आसूं, कार्पेंटर आसूं, जावं प्लंबर आसूं, जावं पेंटर आसूं, जावं गवणो आसा। आतां प्रत्येक जाण गोंयकार जे कोण आसा नीज गोंयकार ते आपले एक ग्रूप करात आनी हे जे गवणे भायले जावं कोणी हे भायले कॉन्ट्रॅक्टर येता कोणा कडेन काम करता ताका ते काम करता तागेर धरपाचो ना, वयतना आनी सकाळीं येतना वाटेर धरपाचो आनी वयतना वाटेर धरपाचो आनी ताका बडोवपाचो। जो पर्यंत बडयना तो पर्यंत हे जाव तांकां भंय पडपाचे ना आनी हे फुडें सगळे आमच्या गोंयकारांक खंयच मार्केट दवरपाचे ना। कारण सगळे आतां ऑटोमेशन जाता आनी गव्हर्मेंट जॉब कमी जावपाक लागलेले आसा आनी मायग्रंटूय हे गव्हर्मेंट जॉबांनी गोंयांत घुसपाक लागलेले आसा आनी पॉलिटिशियन वोट बँकेका लागून सगळे तांकां सगळे करून दितात जाल्यार तांकां कंट्रोल हाडटलो जाल्यार प्रत्येक जे लोकल बिजनेसवाले आसा गांवांनी आसा तुमी आपआपलो ग्रूप करात आनी हे गवणे आसूं, फॅब्रिकेटर आसूं, प्लंबर आसूं, पेंटर आसूं, कार्पेंटर आसा हांकां वाटेर धरून बुडोवपाचो होच उपाय। आनी हाका उपाय कांय ना, जेन्ना मार पडटलो तेन्ना भिवन ते करचे ना आनी हे आमकां जाता तितके बेगीन करपाची गरज आसा।